सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका काळजांत तावन अर्ग येता. परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुजो मोग करूंक तुवें आमकां हांगासर हाड पळयलें बापा. त्या देखून आमी तुका अर्ग येता. कालचे राती बरो विशय तुवें आमकां दिले, वेळार तुवें आमकां उठयले, वेळार तुज्या पांय तळा आमकां हाड पावयले, पैण्या वाडारी तुवें आमकां राखून व्हेले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्ग येता बापा. जायते लोकांक आज हो दीस पळोवंक फावो जावंक ना. जायते लोक न्हिदलेले उठूंक ना. जायते लोक आनी खंतिश्ट आसात, पिडेस्त आसात, आनी तांकां उठूंक जायना. जायते बेजारायंत कंगाल जावन धरणीक शेवटला बापा. कित्याक तुजो आदार तांकां ना, तुजी वळख तांकां ना, तुजे भावार्थ भरवसो तांकां ना बापा. त्या देखून ताणें जायते जाणां कंगाल जाल्यात बापा. ह्या संवसारांत जायते लोक निराशे जाल्यात बापा. पूण तुवें आमकां ह्या जाग्यार तुजी वळख आमकां दिली. जेजू क्रिस्ता मार्फत संपूर्ण वळख आमकां दिली. तुज्या उतरां मार्फत जिवे तुवें आमकां दिले. तुवें पाठयल्ल्या पवित्र आत्म्या मार्फत तुजो मोग आमच्या काळजांत तुवें भरले बापा. मात्र आमकां एक भरवसो दिले, आमकां एक भावार्थ दिले, आनी त्या भावार्थान थीर रावंक तुजे कुरपानी आदार सदांच तूं आमकां दिवनत आसा बापा. त्या कुरपे खातीर, त्या आदारा खातीर आमी तुका अर्ग येता बापा. बापा, तूं व्हरतो देव, मोहन देव तूं जावन आसय, सक्टंप्रास व्हरतो तूं जावन आसय, समेस्ता मार्फत तूं वावरते. तुजे महिमा हांव कोणाकच दिवचो ना म्हूण तुवें सांगलें बापा. तुजें सामान कोणूच ना, तुज्या उपरांत कोणूच ना, तुजे पयले कोणूच ना बापा. आदी तूं आसले, आतां तूं आसाय, आनी सस्तांच्या ससनाक तूं आसाय बापा. तुजे राजवट पदवी आनी महिमा सस्तांच्या ससनाक ते उरतले बापा. आकाश सरतले, भुमी सरतले, पूण म्हजी उतरां सरची नात म्हूण तुवें सांगलें बापा. त्या उतर ह्या वेळार म्हाका परगट करूंक तुवें पाठयलो तो पवित्र आत्मो तूं म्हाका दी बापा. त्या पवित्र आत्म्या मार्फत तुज्या हर एक उतर हांवें धैर्यान प्रगट करूंक आनी आयकतल्यांनी त्याच पवित्र आत्म्यान भरून ते उतर आयकूंक घेवंक, मानूंक घेवंक आनी स्विकार करूंक आनी आत्म्या प्रमाणे जिवंक जायशे कुरपानी आदार आमी सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागण्या भेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आमकां समेस्तांक आसा एकच देव. तो सर्वां परास श्रेश्ठ, सर्व मुखांतर तो वावरता. तेच देवाक वळखून जाणा जावन ताच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमी केन्नापणी कोणाच्या म्हणे काजाराक गेलात गी, काजाराच्या फंक्शनाक गेलात गी. कोणाचे न्हय जाल्यार तुमच्या म्हणे काजाराक गेलात वैबू. आमच्या काजाराक आमी गेलो आनी थंय एक दस्तूर आसा, एक रिवाज आसा, बरें मागचें म्हण घेवन. भलायकी मागचे या टोस्ट रायझींग म्हणटात वैमू. बरें मागचें एक रिवाज आसा आमच्या क्रिस्तांव समाजांत. आनी सडावत ते बरें मागचे कोण आसतात? सडावत नांवार्दीक जाल्ले आसतात वैमू. एकच ते नांवार्दीक आसतात, जाणवेन भरलेले आसतात, शिकपी आसतात, लोकां मोगाळ आसतात, लोक कोण आयकूंक खोशी वाडटा पळय तसल्यांक ते सडावत फावो करतात वैमू. आनी ते उलयतना बी, ताणें बरें मागतना बी सडावतांनी कितें उलयतात? न्हवऱ्या विशयांत, ताचे पत्नी विशयांत, ताच्या कुटुंबदारा विशयांत, तो कितले शिकला, कितले जोडटा, कितल्या कंपनीन काम केलां, कितले आस्त आसा, कितले बदीक आसा, कितलें नांव आसा, केन्नाय बरेंच उलयतात वैमू. चिंता आतां एक न्हवऱ्याचेर केल्या म्हणजे केस आसा म्हण चिंता. एक 6 म्हयने तो जेलांत वचून येयल्लो म्हण चिंता. ते सांगतात गी हो न्हवरो 6 म्हयने थंय आसलो, हांगा खंय बಳ್ಳारी जेलांत या सेंट्रल जेलांत आसलो. ताजो बापायन ताच्या आस्त भितर गेला हे सांगतात गी. सांगल्यार कितें जाता न्हय गी. एक जाल्ले घडीत एक माटव, जरा पयले माटव आसता न्हय गी. माटवांत एकलो एक MC बरें कॉमेडीक प्रकार घेवन बरें MC चलोवन आसलो, बरें चलोवन आसलो आनी इल्ले घाल घेवन आसलो गे म्हण घेवन. मागीर ते वयो सांगचे आसतात न्हय गी. वयो सांगतना ते स्त्रियान सांगल्यारूच बरें. ओ मदें घात वचून घेवन अजित काले गी नवे नवे उतरां कुर्सून घेवन कुटुंबाच्या घरच्यांक, मामाक आनी कितें मामयेक, आकयक, बापूक तांकां प्रकारे म्हणे इल्ले टिका करून घेवन, टिका न्हय एक म्हण खेळकुळा करून घेवन तांकां इल्ले सडील करून घेवन तांची खेळकुळा करनत वयो सांगूंक सुरू केलें. आनी आयकले कितले वेळा आयकतात कुटुंबाचे कार्य मर्याद ह्यो करते आसा कांतारा हे पोदा मार्फत. सुमार वेळार आयकले. मागीर तांकां राग येयलो. मागीर झडकत उबे रावले. धाडून सोडले मागीर MC करून गेला. ताकाच मागीर माटवतान धाडून सोडले. कित्याक म्हळ्यार तांचे खेळकुळा केल्या देखूनच. तशेंच संवसारीक कार्यांत केन्नाय बरेंच आमकां आयकूंक मेळटा,
वाईट असल्यार कोणी सांगिनात पूण बरेंच ते सांगतात वैमू. पूण देवाचे उतर कितें सांगता, संवसारी कार्यान जावंक पुरो आमी मनशाची बडाय करता, मनशाचे वडविके आमी उलयता, मनशाक आमी वयर दवरता, मनशा विशयी बरें बरें सांगता. पूण देवाचे उतर आमकां कितें सांगता, एक उतर आमी आयकुया. कोरिंथांत बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 30 आनी 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 31 कितें सांगता. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. सोम्याची मात्र वडवीक उलोवंक, देवाची मात्र वडवीक उलोवंक. केदी कस मनशाची वडवीक उलोवंक ना भाव भयणीनो. केदी कस मनशाची बडाय उलोवंक केन्ना. आनी पळया कोणाक आसा पळय आपणा विशयी बडाय आयकूंक या आपणा विशयी वडवीक आयकूंक कुशी वतात पळय, तसले मनशां पळय भारी डेंजर ती, भारी डेंजर. तांकां केन्नाय लोकांनी फुगारलेले जायची, बरें बरें सांगलेले जायची, बरी बरी उतरां जायची. तांकां केन्नाय म्हण वचूंक ना तुजें तें कितें म्हण एक उणेपण आसा म्हण दाखोवन दिया पळया, ते मागीर ओगो रावतात गी. एक घडीत घडोवंक ना गी पवित्र पुस्तकांत. स्नानी जाता जुवान हेरोदेक उक्त्यान सांगले तुवें तुज्या भावाच्या पत्नी धरूंक सारकें न्ही म्हणून उक्त्यान सांगले. जावंक पुरो व्हडलो राय पूण केल्लें तुवें सारकें न्ही. निमाणें कितें जालें, ताजेच शीस कापून सोडलें वैमू. पळया ताणें ताका जीव दिवंक कुशी वेले, ताका एक मार्गदर्शन बरें एक वाट दाखोवंक कुशी वेले. पूण ताणें कितें केलें पळय, कोण वाट म्हाका दाखयता पळय, कोण जीव दिता पळय ताजेर गुमटी कातरून सोडले आनी निमाण तोय मेलो. तोय कितें पणूच म्हणून ताका काही सर्ग मेळोंक ना या तो काही बचाव जावंक ना. हे बडाय उलयतल्यांची जावन दी बडाय आयकतल्यांची एक म्हण सांगीत. आनी केदी दिसा पळय आपणे विशयी वायट कोणा आमच्या विशयी कितें म्हणे सुखी दाखयल्ले ते हंकारी भाव भयणी न्हू. तांकां केदी दिसा आसा पळय ताची सुखी दाखोवन दिवचे तांकां पसंद ना. बद्दाक केदी दिस म्हणजे बडाय करूंक जायची, केन्नाय म्हणजे व्हडवीक उलोवंक जायची. आनी बडाय करतले भारी हुशार आसतात. तुमी तांकां खंयचेय टॉपीक दिया, कितेंय विशय उलया, गुंडून म्हणजे तांचे एक बडाय सांगूनच वतात वैमू. कालेगी विशय तुमी उलया, एज्युकेशनाचे विशय उलया, हांव इतलें शिकलां म्हणून सांगतात. या कोणाची एक आस्त बदका विशय उलया, ताका ताची आस्त हाची आस्त म्हळ्यार आपणाची आस्त कितें म्हण मदें हाडटात. या आनी कितें म्हणी केलें जाल्यार खंय म्हणी गेला जाल्यार हांवूय मस्त गांव भोंवला, 4 गांव म्हाका कळीत आसा. काही नातल्यार ताचे आबान एक वाग मारला आनी कितें म्हणी सिंह मारला हे म्हणी वडवी कळटात वय. ताच्या आबाच्या काळार आमी आसले गी, आमी वय म्हूण सांगायचीच पडटा. मागीर वडवी कळचे उलयतले ते केदेकच आपणा विशयान तो उणेपण जावन दी. ते कन्नडांत एक बरी गाज आसा न्ही गी, केसरिनल्ली बिद्दरू मीसे मणा गेलेल्या म्हण घेवन ते धरणी पडला ते म्हणजे मिशे वयरीत आसा म्हण सांगची. ते केदेकच भागवनात भाव भयण. पूण देवाचें उतर तशें न्हय भाव भयण. आमी केदेकच ल्हान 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 जावंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता कित्याक मनशाचे बडाय उलोवंक नजो. आमी आयकुया इजायाचो बूक अवसर 2 आनी वळ 22 कितें सांगता. इजाया चॅप्टर 2 verse 22 कितें सांगता. कित्याक आमी मनशाची बडाय उलोवंक नजो, वडवीक उलोवंक नजो, हे आमचीच बडाय आमी करूंक नजो. कित्या खातीर आमी आयकुया. मनशाचेर पातयणी दवरी नाकात, मनशाचे पातळी दवरी नाकात. ताच्या नाका पुडांनी श्वास मात्र आसा. ओ श्वास गेल्लो उपरांत मनीस कितें म्हणे आसा गे ह्या संवसारांत. श्वास गेलो म्हणल्या उपरांत तो मनीस कितें म्हणे आसा गी, कांयच न्हय भाव भयण, कितेंच न्हय. तो एका सेमेस्त्रींत अशें बरोवन आसलें की, एका सेमेस्त्री म्हळ्यार कळटा न्ही गी, अशें एक बरोवन आसलें की बरें एक बोर्ड घाल्लें आनी बोर्डांत अशें बरोवन आसलें ह्या सेमेस्त्रींत असले एक लोक महापुरुश न्हिदून आसात. ताणें एका काळार चिंतले आमचे शिवाय हो संवसार चलना म्हणून. आमचे शिवाय ह्यो संवसार चलना म्हणून चिंतले ह्या सेमेस्त्रींत आज न्हिदून आसात म्हणून. म्हळ्यार तांच्या मतीन एका काळार आसलें म्हजे शिवाय कांयच न्ही, हांव आसल्यार मात्र हो संवसार, हांव आसल्यार मात्र म्हजें कुटुंब, हांव आसल्यार मात्र हे समाज म्हण चिंतले आज न्हिदून आसात. संवसार चलोवंच आसा भाव भयण. संवसार आतांय चलोवन आसा, मुखार चलतलो, कितले चलोवंक तितले चलतलो. पूण कोणाच्या वरवीं खंयच्या मनशा वरवीं ते जायना. कित्याक तो श्वास आसा पर्यंत एक मनीस ओडवीक उलयता आनी कितें आनी कितें. हांवें एक बरें एक व्हिडिओ पळयल्ले. पळय आमच्या देशांत कशें आसा आनी भायल्या गांवांत कशें आसा पळया. आमच्या देशांत कितले एक मूर्ख मनीस मनशाचे गुलाम जावंक पळयतात आनी मनशाच्या गुलामपणांतच तांणी आपलो जीव तांणी होगडायतात म्हणून ते एक बरें घडीत जावन आसा. तो एक ऑस्ट्रेलियाचो एकलो प्रायम मिनिस्टर की प्रेसिडेंट का लेगी एकलो तो इंटरव्यू दिवन आसा. आनी इंटरव्यू खंय दिता आसा जाणात की कोणाच्या एकल्या जाग्यार उबे रावून घेवन तो इंटरव्यू दिवन आसा. आनी ऑस्ट्रेलिया तुमकां कळटा व्हडलो एक राष्ट्र तो, पूण लोक मस्त उणे, तांकां व्हड व्हडले आसता न्ही आसा तांकां, खाली खाली जागो चड. कोणाचे एक आस्तीचेर तो उबे रावून घेवन इंटरव्यू दिते आसा.
इल्ल्या वेळान तो आस्त दिसता तो ओनर आसा पळय तो भायर येता आनी सिधा सांगता म्हजो जागो खाली कर म्हजे प्रॉपर्टीतून भायर वच तुजे इंटरव्यू दिवंक आसा दी पूण म्हज्या प्रॉपर्टीत तूं रावं नाका ह्यो म्हजे प्रॉपर्टी दयकन हांगातन भायर वच म्हूण सांगता आनी तो बी बरें हांसून सांगता वय गे सॉरी हांव वेता म्हणून तो मागीर उठून वेता प्रायम मिनिस्टर तो व्हडलो कोण एकलो अधिकारी आमच्या देशांत कशें आसतात एकलो मामूली एकलो MLA MP ताका आरमूर येना उलोवंक सयत येना जाणवा येना कितें उलयल्यार दुसऱ्यांक खेळकुळा करून घेवनी कोणाची म्हणी निंदा करून घेवनी या ते सांगतात न्ही की दुसरं उसांबळ करूनचे म्हणतात पळय भाशणां म्हणतात पळय तसले भाशणां दिवचे की ते दिवंक सयती हांगा ट्राफीक जाम आनी कितें मनीस पुरा चकाचक जावन घेवन ते अँब्युलन्स आयला तांकांय वचूंक दिवचे न्ही भुरग्यांक इस्कॉला वचूंक दिवचे न्ही वेळार खंय म्हणून वचूंक दिवचे न्ही कितले जाम करून घेवन तांचे एक पोकणां तांचे एक पोकळेपण आयकूंक हे लोकांक जमो करतात आनी आजकाल कोणी येनात म्हणून घेवन तांकां पयशे दिवन घेवन आपोवन घेवन तांचे कितें म्हण आयकूंक घेवन तेणी हे करून घेवन आसात पळय न्ही कितले एक फरक आहा पळय आनी केदाळा पर्यंत आमकां आसा पळय ह्या आमच्या देशांत मनशाच्या गुलामपणान रावता पळय तेदाळ पर्यंत हो लोक गुलामपणांत आसताले भावपणीन मनशाच्या हातान पडटल्यांची गत कितें जाता म्हणून घेवन सांगूंक गेल्यार मस्तू आसात पूण आमकां केदिंगच खंयच्याय मनशाच्या हातान पडोवंक देवान सांगला की खंयच्या देवाच्या सेवकाच्या हातान जावन दी खंयच्या एक फुडाराच्या हातान जावन दी कोणाच्या हातान आमी पडोवंक ना कित्याक ताच्या जिवन केवळ श्वास मात्र आसा श्वास गेला पर्यंत कांयच न्ही बगर बडाय आमी करूंक की नजो जर तर बडाय करूंकच तुका खोशी आसा कितेंची आमी बडाय करीत म्हणून घेवन सांव पावल सांगता आमी आयकुया कोरिंथांकां बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 12 आनी ओळ 9 कितें सांगता 2 Corinthians chapter 12 verse 9 तुका आनीकी बडाय करूंक जाय जाल्यार कसली बडाय सांव पावलो खंयचेची बडाय करतलो आमी आयकुया पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो ताणें म्हणलें सोम्यान म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो कित्याक मनशाचे अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता मनशाच्या अस्कतकायेंत देवाची संपूर्ण सकत दिसून येता देखून क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय वस्ती करचे देखून खातीर तेच क्रिस्ताची सकत म्हजे थंय आसा करचे खातीर म्हजे अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन म्हज्या सांगता. अस्कतकायेची वडवीक हांव कुशेन सांगता हांव कुशेन सांगता म्हजी अस्कतकाय हांव सांगता म्हजे उणेपण हांव सांगता म्हजी पातकां हांव सांगता देखूनच पळय सांव पावलो विशंत निमण इतलो व्हडलो तो सेवक जाल्यार केदींकच म्हजे थंय इतले देणी आसात म्हाका इतले तालंत आसात हांव इतली सभा बांदला इतल्या लोकांक हांवें पवित्र स्थान दिलां इतल्या लोकांक हांवें जेजूची वळख दिला खंयसरी सांगूंक ना बदलाक निमाणे कडेन तो सांगता पातक्या प्रास व्हडलो पातकी हांव म्हूण सांगता तेजे म्हाका वचून फावूच न्ही म्हण पळया न्ही कितलो खालतो जालो पळय कितले देख दिवन तो गेलो पळय आनी केन्ना आमी अस्क जाता पळय तेन्ना मा सोम्याची सकत दिसून येता ते एक हिंदीन ते कांतार आसा तुमी आयकार आसूंक पुरो तू बडे मैं घटू मेरे जीवन से महिमा तुम्हें मिले तू बडे मैं घटू मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले आनी ते कांतार निजाय की ह्या उतराचेर ते होंदून आसा आमी आयकुया जुवां सुवांजल हांव 3 आनी 30 कितें सांगता स्नानीत जुवां कितें सांगता आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 3 वर्स 30 कितें सांगता तो वाडत वचत जाय तो वाडत वचत जाय हांव ल्हान ल्हान जायते हांव ल्हान जायतेचे भाव भयण आमी केदींच ल्हान जावंक आमी खुशी वरीच आनी केदींच आमचे बडाय खंयच्यान ती जावन दी उतरान जावन दी मागण्यान जावन दी सेवेन जावन दी खंयच्यान ती जावन दी आमचे बडाय आमी उलोवंक ना केदींच आमी उलोवंक ना उलयची जाल्यार अस्कत आमी कितलो अस्कत दावीद राय सांगता पळय हांव धुळींत आसलो हांव शेणांत आसलो हांव गोबरांत आसलो आनी ना फाव अयोग्य जावन आसलो कित्याक उपकारा पडनासलो सोम्यान म्हजे थंय असले विस्मितां केला अद्भुतां केला असले आमचे वडवीक उलोवंक जायची केन्ना आमचे उणेपण आमी सांगूंक जायची देवाची वडवीकाय आमी उलोवंक जायची तेन्ना मात देवाक महिमा जाता भाव भयण देखूनच आज देव जेन्ना आमकां उलो दिता आज देवाची मात्र आमी वडवीक उलोवंक जायची देवाची मात्र आमी बडाय करूंक जायची आनी अशें करीची जाल्यार ताका आमी वळखूंक जायची ताका आमी मान दिवंक जायची म्हणटा आमी आयकुया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवसर 2 आनी 30 कितें सांगता 1 Samuel chapter 2 वर्स 30 कितें सांगता आमी आयकुया देखून सरेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता तुजें आनी तुज्या बापायचें घराणें म्हज्या पवित्र स्थानार सदांकाल म्हजी सेवा करतलें म्हूण हांवें सांगिल्लें पूण तशें जावचें ना
जो म्हाका मान दिता जो म्हाका मान दिता ताका हांव मान दिता ताका हांव मान दिता. पूण जो म्हजो तिरस्कार करता जो कोण म्हाका तिरस्कार करता तो लजेक संपडतलो. तो लजेक सांपडटलो. देव सांगता जो कोण म्हाका मान दिता ताका हांव मान दिता. आमी देवाक मान दिवंक जायचे भाव भयणीन. कितें कशें मान आनी कोणाक आमी ते दिवंक ना. देव आसता मान कोणाकच दिवंक ना. देवाक मान दिवचें म्हळ्यार कितें? पहिलं स्थान म्हण देवाक आमी दिवंक जायची. प्रथम स्थान प्रायोरिटी म्हणटा पळय. पयलीं कितें आमच्या मतींत पयले देवा भशेन आमकां चिंता पासूंक जायची. आतां पळय आतां खंयचेय परक्या देवांक जावन ह्या लोकांनी उबारले जायते सांत संतणी आसात. तांकां आमी आर्दां केला री तांकां कितें म्हणे फरक पडटा कितें? आमी मागले तांकां कितें म्हणे आयकतात कितें न्ही? म्हज्या मतीन इतलेंच की हांव जर तर हांव तेर्स म्हणटा जाल्यार नवें हांव करता जाल्यार तांकां तें पावता की तांकां पावतलो हांवूय करयत न्ही की हांवूय करता. हांव तेर्स म्हणल्यार ती मरी आयकता जाल्यार हांव करता. कित्याक एका वेळार हांवें केल्लें आसा. पूण जिवंत देव आमकां आयकता म्हणल्यार आमकां भरोस आमकां आसा. वैमू एक श्योरिटी आमकां आसा. खात्री आमकां आसा. हांव देवाक उलो मारतना तो म्हाका आयकता, तो म्हाका जाप दिता, तो म्हज्या गरजेन पावता हाची गॅरंटी आमकां आसा. आनी ह्या जाग्यार ही गॅरंटी फुल्ल आमकां मेळटा. जायते फावटी आमी हे सत आमी परगट करतना कोण ते मानून घेतात आनी तांकां बी बरेंपण जाता. तांणी जायते लोकांनी हांगा साक्ष दिल्ले आसा, हांगा भावताची उसारणी केल्ली आसा, मागण्यांनी ती सांगलें आसा म्हाका हे बरेंपण लाभलां म्हूण घेवन. त्याच प्रकार हे संवसाराची कितें भक्तीपण आसा पळय, आमच्या धर्माची कितें भक्तीपण आसा पळय, ते आमी करता जाल्यार ते आमी कोणाच्या माना खातीर आमी करता पळय ते आमकां आयकतात म्हणल्यार गॅरंटी आसात गी. ते कोण दिवंक शकतात गी. ना ती मरी आमकां आयकता, ती आमचे पासून विनंती करता, तो सांत आयकता, तो आमकां दिता असले एक गॅरंटी कोण दिवंक शकतात गी. खात्री दिवंक शकतात गी. पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलां आमी सांगूंक शकतात गी. अशें सकता जाल्यार हांवें आनी आमकां करूंक शकता. पूण सकना जाल्यार त्या विशयान आमी हे करूंक ना. बदलाक ती सैती तांचे पासून तेणी मागूंक सकनात म्हूण सांगता. कोण पळय मरण पावलात, फोंडान देंवलात पळया, ती सैती तांचे पासून मागणें करूंक सकनात, स्तुती करूंक सकना म्हणून घेवन देवाचें उतरच सांगता. आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 115 आनी वर्स 17 कितें सांगता. साम 115 वर्स 17 कितें सांगता. मरून गेल्यान ती मरून गेल्यात ती पोंडान देवल्यान ती कोण फोंडान देंवल्यात ती सुरेस्पराची स्तुती करूंक सकना ती सरेस्पराची स्तुती करूंक शकनात. तिस जर तर सरेस्पराची स्तुती करूंक शकनात जाल्यार आमकां आमचे पासून तेणी विनंती करूंक शकतात गी. आमचे पासून ती मागणी करूंक शकतात गी. पळया न्ही अंतून सत आसा तितू कांय करूंक शकनात. आनी देवान खंयसर सांगूंक ना तांकां सरून कोण गेलात पळय मरण पावला तांकां मान दिया खंयसर सांगूंक ना. मान दिता जाल्यार कोण जिवंत आसात, कोण देवाच्या नांवान येतात त्या सेवाकांक आवय बापायक मान, वडिलांक मान, देवाक वळखल्या भावार्थी लोकांक मान. आनी तो मान कितें कसो देवाक दिवचो मान तांकां दिवंक ना. आनी कोण मरून गेलात, फोंडान देंवलात, ती आमच्या पासून विनंती करूंक शकनात, ती देवाची स्तुती करूंक शकनात भाव भयण. आतां जेजून एक कडेन सांगलें आसा मेलेल्याच्या जिवनपणा वेळार ती सक्कडे सर्गींची आंज जातली, देवदूत जातले म्हूण सांगलें आसा. वैमू ते उतर आमी आयकुया. माते वस्तू वांजेल अवसर 22 आनी वर्स 30 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 30 कितें सांगता. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार मेल्ल्यांच्या जिवनपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली देखून तांकां लग्न आसचें ना. पळय सर्गींच्या आंजा बरी आसतले आनी सरकार आंज कितें करना आसात. स्तुती करना आसात. वैमू सदांच स्तुती करना आसात, देवाची महिमा गाजोवन आसात, ताची सेवा ती करना आसात. आतां हांगासर बरयलां मेल्ल्यांचे जिवनपणा वेळार हे जातालें आमकां सांगलां. आतां जिवनपण जालां गी. ते पयले पुना जिवनपण घेवन जाता आमकां सांगलां ते जालां गी. सोमी येयला गी. पूण त्या वेळा पर्यंत मेल्ल्यांची खरी स्थिती गती कितें, मरण पावली ती खंयसर पावलात ते बी पवित्र पुस्तकान बरयलां. आमी आयकुया. तेसलोनिका बरयलें पयलें पत्र अवसर 4 आनी वर्स 13 14 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 4 वर्स 13 to 14 कितें सांगता आमी आयकुया. भाव भयणीनो, मरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय. आज वरे कोण मरण पावलात आमच्या आवय बापाय जावन दी या आनी कोण भाव भयणी जावन दी, मोगाची जावन दी, या सांत जावन दी, सांते जावन दी, या पवित्र पुस्तकां आसली प्रवादी दम कोण ती जावन दी, तांची स्थितीगती कितें म्हूण घेवन हांगासर सांगता. तुमी ती जाणा जावंक जायची म्हूण म्हजी अपेक्षा. तेन्ना तुमी बरोवसो नातलेल्या हेरां बरी खंती बरी जावची ना. त्या तुमी बरोवसो नातल्या बरी खंती बरी तुमी जावची ना. हांव गेलो न्ही गी, तो सरलो न्ही गी, म्हाका सोडून गेलो, आमकां ते म्हाका निराश ना भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक भरवसो आसा मुखार. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवंत जालो हे आमी सतमानता जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांक की जेजू समेत देव जिवंत उठयतलो. ताचेर कोण विश्वास दवरून मेलात तांकां बी देव जिवंत उठयतलो म्हणून सांगला. उठयला म्हणून सांगला गी. उठयतलो म्हणून सांगला. फ्युचर टेन्स म्हळ्यार करता, करूंक बाकी आसा हे काम आनी कितें जावं ना भाव भयणीनो.
उठयतलो म्हणून सांगला ते आनी विशयवंत आसात खंय आसात कोणाच्या हितून आसात ते देवाक कळयत आसा तांणी आनी उठूंक नात ती उठूंक ना जाल्यार आमी तांच्या विशयान कितेंय सांगला रे कितलें मान दिला रे हे कितले आत्मनी केला रे कितें फरक पडटा की देखून आमी धैर्यान सांगता पेद्रू जाळाकण घेवन गेलो ताका खंय आयकता की ताका आयकना ताका फरकय पडना ताका कोंकणी भास येता की आमकां आमी उलयल्ले ताका आयकता की पळया न्ही पूण ती तांणी एक दीस उठतले म्हणून सांगला ते केळा घडतले तातूंत 16वी वळ कितें सांगता 16 कितें सांगता फर्माण्याचे गरजवणेक श्रेष्ठ बडव्याच्या उल्याक आणि देवाचे तुत्तुरेच्या आवाजाक समिस्त स्वता सर्गीतान देंवतलो सोमीत स्वता सर्गीतान देंवतलो तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरन मोर्न गेल्ली कोण क्रिस्तांव न्ही क्रिस्तांव मरण पावले आनी अन्य धर्माचे आनी सकडे मोर पडटा ती सकडे न्ही क्रिस्त थंय विश्वास दवरलेली मोर्न गेल्ली पहिले ती उरतली पळया न्ही पहिले ती उरतली कोण क्रिस्त सवे मरण पावला ती मात्र भावपण सांगता की न्ही आनी दुसरे पुनर्जीवनपणी आसा ते बी बरयल्ले आसा आनी तसल्यांक तांची झरती जातली मागीर तांकां गंधक सरोवर आसा म्हणून ते बी उगडापणान तुमकां वाचूंक मेळटा आयकला तुमी पयले पुनर्जीवनपण दुसरें पुनर्जीवनपण दोन कितें आसा आमकां देखून पयले कोण उरतले ती भाग्य म्हूण घेवन बरयला क्रिस्त सवे कोण मरण पावलात या क्रिस्त सवे कोण विश्वास दवरून जियेला ती मात्र तेलो पर्यंत तांकां आनी आमकां कांय कनेक्शन ना भावपण तांचे पासत मागोनी कांय फरक पडना हांगा मिसा दिवनी कांय फरक पडना आमी कितें आमी करना आसा तो ते खंयचे तांकां फरक पडना आमी कितले रडल्यार सय ती तांचे पासत आमी दीस रात आमी फोंडाले घेवन रडल्यार तांकां ते कळीच जायना भावपणीन कळीच जायना आनी ती कूड साहित्य ती आसा की ना की कोणाक कळयता भितर उक्ते करून पळयला काले कूड आसा की थंयसर ते साहित्य आसचें ना ते बी खावन गेला खाली हाडां मात्र उरतली कांयच कळीत जावचें ना भाव केवळ देवाक मात्र कळटले पूण आमचे कुशीक कोण आसा पळया आमी रडतना एकामेका पळयतले हो हाका जेजू विशयी ते सांगले आसा न्ही गी जेजू रडलो पळय गे हाका लाजराचो बारी मोग आसलो तशें आमचे विशयी सांगतले हाका बापायचो बारी मोग आसलो आबाचो बारी मोग आसलो सांगतले तितलेंच पूण तांकां कांय कळीत जावचें ना आनी ती आमचे पासून विनंती बी करचें ना देखूनच तो मान देवाक दिवचो तो मान वेळ ह्या प्राथमिकता प्रायोरिटी ते कारण आमी दुसऱ्यांक दिवचो न्ही भाव भयण हांव आनी तो दिवचो ना म्हाका एक सत कळ्ळी जाल्यार हाचे बर कितें सत कळ्ळी जाल्यार तुमी म्हाका येवन म्हाका कळया ना हे बी सत आसा म्हणून म्हाका एक सत म्हाका उगडापय जाला हाचे प्रायर म्हाका खंयचे सत म्हाका उगडापय जावंक ना आनी हें आसता जाल्यार करीत आमी मागणें करीत आमी तेर्स करीत आमी विनवणी करीत आनी कितें म्हळ्यार नोवेना करीत आसा जाल्यार म्हाका तें दाखोवन दिल्यार हांव मागीर करतलो कित्याक हे सत न्ही म्हणून हांवें ते कुशीन दवरून केवल कोण तो सत ताका मात्र मुखार दवरून घेवन सदां सदां आत्म्या मागणें करूंक कुशी व्हरता मोदें खंयचे आमी मोदें हाडूंक ना भोंवपणीन देखून जो कोण म्हाका मान दिता ताका सरस्पो देव मान दिता म्हूण सांगता आनी जो म्हजो तिरस्कार करता तो लजेक सांपडटलो म्हणून सांगता आतां देवाक मान दिवचें म्हळ्यार कितें पळया देवाक मान दिवचें म्हळ्यार दावीद राय कितें सांगता आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवस 16 आनी वळ 4 कितें सांगता साम 16 वर्स 4 कितें सांगता परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात पिवनारपणाचे रगत हांव तांकां केदींच ओचचो ना एक परक्या देवा फाटल्यान वचूंक नजो ते बी देवाक दिवचो आमी मान ते जावन आसा मागीर मुखार कितें सांगता तांची नांवां म्हज्या वंटाचेर केदींच घेवचो ना तांची नांव आसाय ती आमच्या वंटाचेर आमी घेवंक ना तांची नांव आसाय ती आमी घेवंक ना भाव भयण तांची फेस्तां परबो तांणी कितें दिल्लें खावचें जावन दी या तांकां मानवता म्हणून तांच्या भावार्थान आमी मेतेर जावची जावन दी तांच्या सांगाता बसोवचें जावन दी या तांणी मागणें करता तांच्या सांगाता आमी उबे रावचें जावन दी तांणी नमस्कार करता म्हणून आमी नमस्कार करता जावन दी या कितें उमो घेवचें या फुलां दवरचें कितें तें जावन दी भाव भयण हे खंयचे देवाक तें मानवाना हांव तांचें नांव आसाय ती घेवचो ना म्हणून सांगता तांचें नांव आसाय ती हांव घेवचो तितून पर्यंत तो देवाक तो मानवलो भाव भयण आनी पळया ताणें सांगलें न्ही की जेन्ना आमी देवाक मान दिता तेन्ना देव आमकां मान दिता म्हणून सांगलां वैमू देवी आमकां मान दिता देवी आमकां मानान तोले आमकां लेखता मात्र न्ही ह्या दाविदाकी देवान मानान लेखलो आसा आनी ताका एक भासवणी केल्ली आसा ती भासवणी आमी आयकुया पयले सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अवस 7 आनी वळ 9 2 सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 9 कितें सांगता देव दाविदाक एक भासवणी करता कितें तें आमी आयकुया तूं गेलोय त्या सर जाग्यांनी हांव तुजे सवय आसलो आनी हांवें तुज्या सर दुस्मानाचो तुज्या दोळ्या मुखार नाश केलो पृथ्वेच्या महान पुरुशांच्या नांवां परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो पृथ्वेच्या महान पुरुशाच्या नांवा परी हांव तुजें नांव प्रसिद्ध करतलो हांव तुका फेमस करतलो म्हणून सांगता आतां तो फेमस जाला की जावना पळोवंक गेल्यार
खंयचेय ती शिकवण आसूं दी, खंयचेय ते या मिसाचें बलिदान आसूं दी, ताचें एक कीर्तन गी, ताचें एक दाखलो गी, कांय नातला ते भुरग्यांक ते कांतार आसा न्ही गे. दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा, दावीद ने गोलियत को गोपन से मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा, घुमा घुमा के मारा. एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, 5 पत्थर नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा, 5 पत्थर नदी से उठाकर एक पत्थर से मारा. एक कांतार म्हणी सांगून ताचें नांव आमी उडास करता वय मू पळ्या न्ही. पूण देव ताका इतले मानान लेखला जाल्यार, ताका प्रसिद्ध करता जाल्यार, केला जाल्यार खंयच्या कारणा खातीर केला? तो देवाक कशें दवरूंक कुशी व्हरतलो? पळया न्ही की तो केन्नाय देवाक आपल्या दोळ्या मुखार, आपल्या उजव्याक दवरूंक तो कुशी व्हरतलो. मात्र न्ही, देवाची तर कितें सांगता? किर्तनाचो बूक अवस्था 27 आनी वयर 4 कितें सांगता? साम 27 वर्स 4 कितें सांगता? सरेस्परा लागीं हांव एकच मागता, ताजे एकच मागणे असले, हांव देवाला एकच हांव मागता, तेंच हांव अत्रेकता. तेच म्हजे अत्रेगी तेच, म्हजी आशा बी तेच, सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत, एक दीस न्ही, 2 दीस न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूंक, सदांच सरेस्पराच्या घरांत हांवें रावूंक, सरेस्पराची सबाय पळोवंक, सरेस्पराची सोबाय पळोवंक, आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ ताच्या करूंक. मंदिरांत नियाळ करूंक. पळया न्ही, ताची आशा पळया. म्हणजे एकच आशा उरला, आनी खंयची आशा ना. त्या दुस्मानाक जेवशी मारेजी, ताचे राज्य भितर घेवची, आनी काजारां जायची, आनी भुरगीं करची, ही खंयची आशा ताका ना. ही खंयची आशा ताका ना. आनी आसता ताका कांय फरकय पडूना. म्हाका बगर एकच एक आशा उरला, तेच म्हजे अत्रेक. ते सदांच ताच्या मंदिरांत रावंक, ताचे सोबाय पळोवंक, ताका नियाळ करूंक. पळया न्ही, ह्या प्रमाणे तो देवाक कशें प्रथम स्थान दिता पळया. मात्र तो मात्र गी आपूण मात्र हांव जालो देव जालो म्हणजे तो एकलो मात्र गी देवाची सेवा करतलो ना. आमी आनीक उतर आमी आयकुया किर्तनाचो बूक अवसर 122 आनी वळ 1 कितें सांगता. साम 122 वर्स 1 कितें सांगता. तो मात्र कशी वरिना बगर म्हणजे सांगता हेरांनी सैती त्या एक हातून देवाची सेवा करचेंत ताची स्तुती करचेंत मेते जायचे म्हणून कशी व्हरता पळया. सरेस्पराच्या घरा वचुया. सरेस्पराच्या घरा वचुया अशें ताणी म्हळें तेदना. अशें ताणें म्हणलें तेदना संतोष म्हाका भोगलो. म्हाका संतोष भोगलो. पळया न्ही हेरांनी सरेस्पराच्या घरा या सरेस्पराच्या मंदिरांत या ताची स्तुती करया ताची आराधना करया म्हणटना म्हाका संतोष. तो एकलो मात्र न्ही भाव भयण. तो दिसाक 7 फावटी तो स्तुती करतलो. तो एकलो मात करिनातलो. ताचे सांगता ढोल वाजयतले असले इन्स्ट्रुमेंट वाजयतले असले गायना करतले असले. ते किर्तनाच्या बुकांत वयर नांव आनी दिला न्ही गी. कोण कोण सांगता ताचे सांगता विणे वाजयतलो गी आनी कितें करतलो. तांकां सगळ्यांक सांगता काण घेवन सगळ्यांक सांगता काण घेवन हे जावंक जायचे भावणे. एकला न्हय हांव एकलो जाल्लें म्हजें जालें तें न्हय. ते आमी कांतार सांगता न्ही गी. एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान एकच ताळ्यान आमी गायता म्हणलें वय मू. मागीर एकवटान आमी जियेता एकवटान आमी सेवा करता एकच काळजान तुजी मोग करता. पूण तो एकवट आसा गी तसो एकवट आमकां आसा गी आमी निजाकी आसा गी म्हूण. आनी देवी कशी व्हरता आमी एका मनाचे आमी जायचे म्हूण घेवन. कितें ती सेवा जावन दी कितें ती मागणी जावन दी कांतारां जावन दी एकच ताळ्यान आमकां गायलेले जायची एकच मनोभावान आमी केल्ले जायची. सगळ्यांची अभिप्राय ती एकच जायची. हे देवाची खुशी ते जावन आसा. आनी अशें आमी जायनासतना विंगड विंगड जाता जाल्यार ते देवाक दिवन आमी मान न्ही. देवाक हें मानवाना देवाक हें मेसवाना. पूण दावीद राय तशें न्हय आसलो. तो मात्र न्ही सगळ्यांक सांगता काण घेवन सेवा करची जावन दी स्तुती करची जावन दी देवाच्या मंदिरांत वयची जावन दी हे पुरो तो करनासलो भाव भयण. अशें तो देवाक तो मान दितलो. देखून कितें वाचलें परत आमी आयकुया. सरेस्पराच्या घरा वचुया अशें ताणी म्हळें तेदना संतोष म्हाका भोगलो. सरेस्पराच्या घरा वचुया म्हणटना म्हाका संतोष म्हाका मेळ्ळो. त्या देखूनच देव सांगता हांव तुका प्रसिद्ध करतलो हांव तुका मानान लेखतलो मागीर.
मात्र न्ही देवाक आमी मान दिता जाल्यार आसा पळय पयले प्रथम स्थान ताका मात्र आमी दिवंक जायची. आमचेच योजना आमचेच कितें म्हणटात सत्तेचेर जावन दी आमचेच जाणव्याचेर आमी होंदून आमी जिवंक ना बाबडीन. आमचे वरवीं जाता आमीच करता असले चिंता आमी दवरूंक ना. जाकोबाच्या पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा एक उतर आमी आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवसर 4 आनी वळ 13-14 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 13 to 14 कितें सांगता आमी आयकुया. आज वा फाल्यां फलाण्या शहराक आमी वेतले एक वर्सभर आमी थंय रावतले आनी वेपार करून दुडू पुंजयतले अशें म्हणटले न्हू. ऐका फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें. तुमची जिणी म्हळ्यारच कितें. थोडोच काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायेक जावचे दुवरे परिती मुखार बदलाक तुमी म्हणूंक फावो. तुमी म्हणूंक फावो सोम्याची कुशी वय जाल्यार सोम्याची खुशी वय जाल्यार आमी हें आनी तें करूंक वाचून उरतले आमी कितले योजना आमी घालता. फाल्यांचे चिंताप जावन दी या एका वर्साची चिंताप जावन दी कितले आमी योजना घालता. केन्ना म्हणी आमी चिंतून पळयता गी त्या पर्यंत आमी वाचून उरता म्हण गी न्ही. हे आमी घाल्ले योजना सुफळ जाता आमी चिंतून पळयता गी. या आमचे कितें योजना आसा जाल्यार कितें म्हणे वावर आसा जाल्यार सोम्याच्या आदीन आमी करता गी. आनी तें पुरो दिसून येता भाव भयण. कित्याक म्हळ्यार जायते पडे कितें जातात आमी एक्सपर्ट जावन गेला जायत्या विशयांत. जायते सांगता आमी एक्सपर्ट जावन गेला आमी चिंता आमकां कोणाची गरज ना. देवाची चिंता बिलकूल ना अशें आमी चिंता. कितें आमी करूंक शकता. देवाची म्हाका आतां गरज ना. पूण देव तशें न्ही. आतां तुमच्या कुटुंबान जाल्यार पळया कितें एक योजना तुमी घाले म्हण चिंता. घरच्या एका सदस्याक ते विशय कळीतच ना म्हण चिंता. तुमी कितें योजना गेले ते घरच्यांक ते कळीतच ना म्हण चिंता. ताका कशें जावंक पुरो. म्हाका सांगूंकच ना म्हाका आपोवंकच ना म्हाका हे कळोवंकच ना कशें जावंक पुरो. म्हाका हेणे मान दिनात म्हाका हे दिनात महत्व दिनात. कुटुंबान जाता की जायना. एकल्या कळीत आसा म्हाका तें कळीत ना कित्याक ताका सांगला म्हाका सांगू ना कित्याक. ह्या विशयान कितले सगळे बरें जायना. कितें एक योजना आसल्यार आमी सांगाता मेळोंक घेना सगळ्यांक कळचे बरें आमी उलयता सांगता. कित्याक म्हळ्यार आमी एकामेकाक आमी मान दिता त्या खातीर भाव भयण. त्याच प्रकार देवाक आमी मान दिता जाल्यार कितें आमची योजना आसा कितें आमचें आसूं दी कितें आमी करता जाल्यार ते हर एक आमी देवाक तें कळीत आसा वय. पूण देवाक जाल्यार आमी तें सांगूंक जायचें. सगळें आमचें काम ताचे अधीन आमी करूंक जायचें. जायते फावटी आमचें काम ताच्या अधीन आमी करिना देखूनच आमचीं कामां सुफळ जायनात निर्फळ जाता भाव भयण. मागीर निर्फळ जाला उपरांत मागीर येवन ते सावन बरोवंक घालचें की मागीर देवाक उलोव मातचें की ह्या कोणाक सांगचें म्हजे खातीर विनंती करा म्हण सांगचें की. सुरूच आमी तें पुरो देवाच्या अधीन आमी केल्लें जाल्यार पवित्र पुस्तक तें आमकां उलो दिता. तुजें काम सरस्वराचे अधीन कर म्हणटा. म्हणया बूक अवस्था 16 आनी वळ 3 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 कितें सांगता आमी आयकुया. तुजें काम सरस्वराचे अधीन कर. तुजें काम सरस्वराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. तुजे योजने सुफळ जातलो. कितें तें काम जावन दी योजना जावन दी हर एक सरस्वराच्या अधीन आमी करूंक जायची आसा जाल्यार. ना जाल्यार फाल्यां विशयान जावन दी परवा विशयान जावन दी एका वर्सा उपरांतली खंयची खंत आमी धरूंक ना भाव भयण. आनी अशें चिंता जाल्यार हे अनभवतन करचें म्हण देवाची उतर सांगता. देवाची कोणाक वळख ना देवा कोण मानान लेखिनात तांणी हे करचें जावन आसा. मात्र न्ही आनी कितें आमी सेवा आमी करता कितें आमी करता देवाच्या माना खातीर ते खंयची वडवीक ते मान ते क्रेडीट म्हणटात पळया ते केदींकच आमी घेवंक नजो. केदींकच आमी ते घेवंक नजो. हो हांवें केलें म्हज्या मागण्या वरी जालें हांवें दिलें उतरा वरवीं जालें हांवें केल्लें सेवे वरी जालें असलें मनोभाव केदींकच येवंक नजो. बदलाक कितें आमकां जबाबदारी आमकां दिल्ल्या उपरांत पुरा जबाबदारी बऱ्यान आमी केल्ल्या उपरांत आमी निमाणें कितें सांगूंक जायचें तें बी जेजूच आमकां सांगता. लुकास वांजेल अवसर 17 आनी वळ 10 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 17 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया. आमची जबाबदारी पाडल्या उपरांत पुरो आमी केल्ल्या उपरांत आमी कितें सांगूंक जायची. तशेंच तुमकां फरमायल्लें सक्कड करून जातास. तुमकां फरमायलें ते सगळें कर जातास. तुमी म्हणत जाय तुमी म्हणूंक जायची. कितें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. आमी करी जे आसलें तें मात्र आमी केलां. तितलेंच आमचें इतलेंच भाव भयण. एक 0% ते मान 0% आमकां वचूंक जाय. 1% वचूंक नजो. हांवें केलां हांवें मागलां हांवें केलां खंयचेंय जावंक नजो भाव भयण. ह्या जाग्यार एक भाव आसलो ताचे विशयान जायत्यांनी सांगलें हांवें आयकलां कितले बरी सेवा करता न्ही गी कितले धांवता न्ही कितले सुटसुडीत न्ही गी. निजाकी तो बरी सेवा तो करनासलो. निजाकी स्वयंसेवकांत आसलो. आज तो भाव ना तो सोडून गेला खंयचे कारणान तो सोडून गेला. पूण सेवा आसली ते आसा गिना. स्वयंसेवक आतां हे आसा गिनात पण कामां जावन आसा. केदीक जाचे मतीन नातले आसूंक पुरो जाल्यार थोड्या लोकांक सांगचें आसा कितले बरें करता न्ही गी. ना भाव भयण
म्हज्या मागण्या वरी जातात थोड्यांक ते एक हांवें मागले तुका मेळ्ळे, हांवें विनंती केल्या देखून मेळ्ळे, देखून थोड्यांचे नांवां काण मागतात, नांवां काण मागचे मागीर मागल्या उपरांत सांगता हांवें तुजे खातीर मागले देखून मेळ्ळे म्हणून. एक पटी अशें ते घडले आसा हांगा विनोदाच्या मागण्यांत. एक भयण म्हजे मुखारच उबें रावूंक घेना, म्हजेच नांव काणगे सांगते आसा हांवें ह्या भावा खातीर मागलें आनी ताका दिसभर ग्रास मेळ्ळे म्हणून. त्या सुमार 3 वर्सां पयले म्हाका काम गेल्ले विशय ताका कळीत जालें, म्हज्या मम्मीनी कोणा सांगलें ताका, आनी हांव ताका इंटरव्यू गेल्लो वयते ताका कळीत आसा आनी ते मागूनच आसले खंय. पूण मागीर काय जालें, हांव पाटी येयलो उपरांत सुमार तेंपा उपरांत हांव तिका मेळ्ळो उपरांत तांकां मुखारच ताणें विचारलें तूं इंटरव्यू गेल्ले पळय काय जालें की विचारलें. ते जालें म्हूण सांगलें हांवें, ते काम जालें म्हाका आतां जॉयनींग दिलां म्हूण सांगलें. ताका बारीक अशी हांव तुजे पासून मागलें देखून तुका मेळ्ळें म्हळ्यार तेजे मतीन तशेंच तुजे पासून मागलां. आनी त्याच वेळार हांगा विनोदाच्या मागणेक आमी येयल्या वेळार म्हज्या मुखार उबो रावंक घेना, ह्या रिक्सान भावा खातीर हांवें मागलें, देवान ताका फावो केलें म्हूण सांगता. पूण जाल्लें गजाल तशें न्ही. पयले इंटरव्यू गेल्या टायमार ताणें मागलें ते इंटरव्यू हांव पास जावना, तांचे ताणें इंटरव्यू खातीर मागले पळय ते पास जावना. पण दुसरे पटी हांव इंटरव्यू गेलो पळय तांतून हांव पास जालो, पूण एका विशय गुंतूना. ताणें चिंतलें काले हांव पयले पटीत गेल्लो पास जालो ना, पयले पटी गेलो हांव फेल जाला, दुसरे पटी गेल्या टायमार पास जाला, ते ताका विशय गुंतूना. पूण हें सांगता हांवें मागलें, हांवें वगोर रावलो, आसूं दी सोड आसूं दी अशें म्हणून देवाक महिमा दिवं दी. पूण हे पळय आमच्या मतीक येवंक ना जो भाव भयण, हांवें मागलें हांवें केलें हांवें दिलें म्हजें उतरां आयकूंक जायते लोक ना, खंयचेय आमच्या मतीक झिरो म्हणटा पळय झिरो जावंक जायची. देवा मुखार आमी झिरो जावंक जायची. कितले झिरो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक सांगता न्ही एक कडेन इसायाचो बूक अवस 6 आनी 1:3 आमी आयकुया. ते देवदूत सैती पळया, देवा म्हाका कितले खालतेपणी कितले तांकांच ताणें धांपोवन घेवन कशी देवाची सेवा करतले म्हणून बरयला पळया. इसायाचो बूक अवसर 6 आनी 1:3 पर्यंत. उज्जियारायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सोरेस्पराक एक उंच शिवासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेशनाच्या सोग्यान मंदीर भरिल्लें, ताचे वयर आसले सेराफीम, हांकां जण एकल्याक 6 पाकाटे आसले, 2 तांचे मुखामळ दांपूंक, तांचे मुखामळ दांपूंक 2 पाकाटे, 2 तांचे पांय 2 दांपूंक तांचे पांय दांपूंक आनी 2 उबोन वचूंक. उबोन वचूंक म्हळ्यार सेवा करूंक. म्हळ्यार देवा मुखार आमी कांयच ना, आमचे मुखामळ धांपपाची, आमचे पांय धांपपाची, आमची सेवा दिसून येयची, पूण ते मान आमकां मेळूंक ना जो भाव भयण इतून पर्यंत. आतां तशें म्हणून घेन पळया जायते लोक अशें चिंतूंक की बरो हांव येता गपचूप येता थंड म्हजे इतल्या बसता सगळे आटोर हांव बरें आयकता आनी थंड कोणा लेगीत उलयना कोणा सांगता बसना खंयची सेवाय करिना कांय ना, हांव जालो म्हजें जालें म्हजे इतल्या करता रावता म्हणून. तशें रावन तशें जिवंक की देवान आमकां सांगूंक ना. तसले जिणे जिवंक आमकां सांगना, कोणा लेगीत उलयतना कोणा सांगता बसत ना, खंयची सेवा हांव करिना, हांव जालें म्हजो देव जर तशें बी जिवंक आमकां आपूण दिवना भाव भयण. जेजू पळया जावंक पळय जेजूचे 2 तरेचे चरित्र आसा वैमू. एक गुपित्त जिणी आसले जेजू की 30 वर्साचे गुपित्त जिणी आसले, त्या विशयान आमकां सड्ड काय आमकां आयकूंक मेळना, 1-2-3 घडीत आमकां मात्र आयकूंक मेळटा. पूण एक कडेन बरयल्लें आसा तो देवाक मानवलो मनशाक मानून जाणवेन आनी प्रायेन तो वाडलो म्हणजे बरें तितलेंच बरयला वय जाणवेन वाडलो मागीर. पूण त्या वेळार तो देवाक मानून जियेला गेना. पळया जेजू कसा पळय पयले पडी देवाचो ताळो आयकूंक मेळ्ळो सुवार्थ प्रकट केला उपरांत गी सुवार्थ प्रकटाचे पयले सुवार्थ प्रकट करचे काम सुरू करचे पयले आयकूंक मेळ्ळे गे या उपरांत आयकूंक मेळ्ळे? पयले आयकूंक मेळ्ळा. निजाकी निमाणें सांगिचें आसलें जेजू देवान हो म्हजो मुगासो पूत म्हणून. पूण तशें न्ही, पयलेच सांगलां सुवातेच्या कामाक पांय दवरचे पयलेच सांगलां. ते कितें पळयता तुमचो अभिशेक देवानचे पयलेच देवान ते सांगलां. कित्याक सांगलां म्हळ्यार तितल्या वर्सां तो देवा सांगता तो मानून तो जियेला भाव भयणीन. हर एक बरें काम जेजून करूंक जाता ते हर एक बरें काम केलें, देवाक महिमा बी दिले, लोकांक बरें केलें, पिडिस्तांक गुण केले, देवसारी धांवडयले, सुवात बी प्रगट केले. कितें सकड हे 3-3.5 वर्सांनी करूंक जाता ते हर एक जेजून केलें. निमाणें ताका राय जावचो अवकाश येतना, मान जावचो अवकाश येतना, कोणानी ताका बरें मेस्त्री म्हणटना तो मान ताणें जोडूंक ना भाव भयणी. ह्या प्रमाणे जावंक जाय. तो मान म्हाका न्ही आतां, म्हाका बरो मेस्त्री म्हूण सांगनाका म्हूण सांगलें. म्हाका राय करूंक राय करता म्हणटा पळोवन धांवलो म्हणून घेनास. तो खंयचो मान जोडूंक तो येवंक ना भाव भयणू. कितलो एक सादो बोळो खालतो ते कांतारी ते आमी मागण्या म्हणटात न्ही की जेजू बोळ्या खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. कितले खालतेपणाचे काळीज ताजे जावन आसले.
कितलो मोवाळ तो जावन आसलो, कितलो सादो तो जावन आसलो, त्या प्रमाणे आमचें कितें बरेंपण जाता हाचे पयलीं आमी आयकलां की देवान ताजे सारकें ताजें स्वरूप आमचें थंय घाला तें लिपून दवरूंक न्ही भाव भयणो. खंयचे एक आमकां देणी दिला ते खंयचे लिपून दवरूंक की न्ही, ते पूर आमी उपयोग करूंक आसा हेरांच्या माना खातीर. कालचे पात्रांव सांगलें न्ही की ब्रदराचे शिकवण उल्लेख करतना हांवें आयकल्लें विक्रम ब्रदराचे वयमू आमी सोम्या खातीर जेवंक जायची, सोम्या खातीर वावर करूंक जायची आनी सोम्या खातीर आमी मरूंक जायची. हाचे पयलीं पात्रांवान सांगलें आसा न्ही की आय एम थर्ड म्हण घेवन उडास आसा की आय एम थर्ड. हू इज फर्स्ट? गॉड इज फर्स्ट. हू इज सेकंड? म्हजो पेलो सेकंड आनी हू इज थर्ड? आय एम थर्ड. तशें पयलो मान देवाक, मागीर हेरांक म्हज्या पेल्याक, तिसरो हांव कितें उरलेला म्हाका. जाके हांवें तशेंच केलें न्ही की 10% म्हाका उरले पुरो हेरांक भाव भयणो. त्या प्रमाणे सेवा करनी निमाणी सांगूंक जायची. हो मान म्हाका फावो न्ही, हो मान केवळ देवाक मातून. देवाची उतर सांगता किर्तनाचो बूक अवसर 115 आनी वळ 1. साम 115 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया. मान कोणाक वसूंक जायची? आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही सर्वेस्परा, आमकां न्ही. बगार तुज्या नांवाक फावो कर महिमा. तुज्या नांवाक फावो कर ती महिमा. तुका एकल्याक मात तो महिमा, तो मान. ते कांतार आसा न्ही की मान आनी महिमा जावन तुका बापा, अर्गा स्तुती तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावन तुका बापा, अर्गा स्तुती तुका आतां आनी सदां. वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका पया करता. वंदिता वर्णिता नावार्ता तुका प्रणाम. ह्या जाग्यार थोडे भावांक थोड्यांक हांव वळखता न्ही जाय की तांकां आसा पळया तांचे विशयी तो उल्लेखाचे सयत तांकां आयकूंक नाका. तांकां कितें म्हणलें की तुवें एक बरें केलें म्हणून सांगलें सयत तांकां आयकूंक नाका. तितून पर्यंत तांकां तो मान तांकां जोडूंक नाका. तितलें खालतेपण वय हांव आसा देखून करता इतलेंच. म्हजे परस दुसरो कोण आसा ताका हांव सोंड दिता. त्या प्रमाणे त्या मनोभावान तांकां सेवा करतले सैती आसा. इतले गुपीत रितीन म्हाका बिलकूल तो मान नाका, बिलकूल ती महिमा नाका. हांवें केल्लें कोणाकच कळचें नाका. बॅक स्टेज सर्वीस म्हणून सांगता पळय तशें आमी लिपूंक जायची. सेवा दिसूंक जायची पूण आमी लिपूंक जायची. त्या प्रमाणे तांकां ते उल्लेख केले नाका, कोण बरें सांगलें सैती नाका. कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत आसा, म्हाकाय कळीत आसा, आमकां कळीत आसा आमी कांयच न्ही ते सर्वेस्परा मुखार. ताणें दिवंक नातलें कांयच न्ही. बघा थोड्यांक सांगता दिसूंक जायचे हांवें केला, हांवें दिला. पळया न्ही की थोड्यांचे मोती निजाकी आसा जाल्यार हांवें मागल्या वरीच जालें म्हणून सुरू देवान उजवाड रसतना कोणें मागलें आसा? चंद्र रचले आनी कितें सूर्य रचले, सर्ग रचले, पृथ्वी रचले, कोणें मागला? विज्ञानाचे ग्रूप आसले कितें वेळा हे देवदूत मागणें करतले आमकां सूर्य जायची, आमकां चंद्र जायची, आमकां मनशां जायची. हे आदावांक एक स्त्री सैती रचले ते सैती आदावाच्या मोतीन नातले. म्हाका ही जिणे सांगाती जायची म्हण ते सैती देवाच्या मोतीन आसले. ताणें एक सूर आसचें बरें न्ही ताका एक जिणे सांगातीन हांव जोड दिता म्हण घेवन. पळया न्ही देवा मनशाच्या मतीन ते येना भाव भयण, ते देवाच्या मतीन ते आसा. बदलाक आमी मागोवंक आसा वय पूण ते कारण दुसरें आसा ते सांगूंक हे पावचें ना. आमी देवा म्हाका खालती जावन आमी मागोवंक आसा कित्याक आमकां सांगलां मागाचें म्हणून सांगलें त्या देखून मागोवंक आसा. पूण मागल्या उपरांत मेळ्ळ्या उपरांत आमी केदींच तो मान आमी घेवंक ना. मात्र न्ही केवळ तो मान जोडूंक ना मात्र न्ही कितें आमचें योजना आसा, कितें आमचें काम आसा तें पुरा सर्वेस्पराच्या अधीन आमी करूंक आसा. तें पुरा आमी देवाक सांगूनच आमी करूंक आसा भाव भयण. उठल्या घडयेतान पयिल्लो स्थान म्हण देवाक आमी दिवंक जाय. त्या वेळार मात्र आमी सांगूं येता आनी देवाक आमी मान दिता म्हणून. आतां आमी ल्हान आसतना तुमी गेलात इस्कला, हांवूय गेला इस्कला. इस्कांत जायते विशय सांगले आसा पूण एक खंयचे पवित्र पुस्तकांत ते ताळ पडटा पळय ते हांव बरें मानून दवरूंक येता. ते म्हाका उडास उरता. म्हाका पयिल्लें एक इस्कलांत ल्हान भुरगो आसतना म्हाका शिकयलें एक सत कितें जाणां की क्रिस्तांव इस्कलांत हांव शिकलो न्ही की म्हाका शिकयलें सैते देव बेरंतचे मनीस ते सिस्टरा आनी कितें देवाचे वळख आसले क्रिस्तांव ते पर जावन आसले न्ही की ताणें बरें म्हाका शिकयलां. तातूंत एक सत कितें म्हाका उडास आसा आतांय उडास आसा ते इंग्लिशान सांगता रेस्पेक्ट द स्पिकर म्हण घेवन. तुमी आयकलां की रेस्पेक्ट द स्पिकर म्हण घेवन. कोणीय जर तर मुखार येवन घेवन कितें उलयता जाल्यार सकला बसला न्ही या अशें कोण बसून आयकता पळय सगळ्यांनी तें आयकूंकच आसा. कोणीय तो जावन दी, व्हड जावन दी, ल्हान जावन दी.
आनी बरो धाकलो बी एक पाटी जाल्ले आसा एकलो स्टुडंटाक टिचरीन कितें सांगलें मुखार वचून घेवन कालेगी एक पद्या सांग गी कालेगी सांग म्हण सांगलें पद्या गी काले सांग म्हणलें सॉंग्स आनी आसतना गी आनी तो सांगता आसतना आमी पुरो उलोवंक लागले हांसूंक लागले तशें पळोवंक लागले ताळा हे उतार सांगलें जावन आसा आळ्या जावंक पुरो हांव टिचर तो स्टुडंटान कितें उलयतना आसा तें हांव पाटी बसून घेवन आयकता तुमी बी आयकूंक आसा कित्याक म्हळ्यार तुमकां तें फावो जावंक ना तुमकां तें धैर्य ना सांगूंक तो म्हण इतले प्रयत्न करनासतना न्ही ताका तुमी आयकूंकच आसा तो बरें सांगता या वायट सांगता कितें तें सांगता ताका दुसरें कितें म्हणे एक हें आसा वैमू कितें म्हणे वायट उलयता जाल्यार उपकारा पडांतले उलयता जाल्यार ताका दुसरें कितें म्हणे एक शिस्त आसा तें शिस्त दुसरें पूण उलयतना तुमी आयकूंकच आसा भाव म्हणे हें आमकां ल्हानपणांतल्यान शिकयलें सत तें जावन आसा आज वर की हांगा कोणीय जावन दी हांगा थोड्यांचे भाव तेजे साक्स आसता कोणाचे कितें म्हणे एक साक्स आसता ह्या हांगा गायन आसता कोणी मुखार येवन दी हांव बरें करून तांकां आयकता कोणी तें जावन दी कित्याक म्हळ्यार एका काळार आसा पळय हांवें हांगा कोण मुखार येवन उलयतात पळय हांगा म्हणणे दुसऱ्या जाग्यांनी कोण मुखार पळय उलयतात पळय हांवें फाटल्यान बसचें आसलें आनी हांगा कोण उलयता पळय तांचे विरोध हांवें कॉमेंट्री करचे आसले विरोध म्हळ्यार खेळकुळा करचे आसले कितें उतर सांगतना ताका उलटा कितें म्हणे सांगूंक घेना आमचे थोडे आसले तांचे सांगता म्हळ्यार ताचे खेळकुळा करचे ताचे तामाशे करचे अशें हांव करनासलो आनी अशें देवान दाखोवन दिलें हे सारकें न्ही मुखार बसूं जायचे आनी कोण तो जावन दी बरें या वायट कितें तो उलयता ताका आमी आयकूंकूच जायचे भाव भयण सकाळीं उठल्या घडये सयती पयल्लो उडास आमकां देवाचो येवंक जायची कितल्यान देवाची उडास करतात न्ही जाय की करतात गी उठल्या घडयेत म्हाका तो न्हिदी सुटना दोळे धांपून आसता जाल्यार हांवें न्हिदे दोळ्यांतच मागणें करची म्हळ्यार इल्लें आसता न्ही उठता कोणाक फ्रेश जायनात न्ही इल्ले 2-3 मिनटां आमकां जायची पूण जाल्यार उठला कळ्ळें ते मागणें आसा न्ही आत्तां आमी सांगलें न्ही ते म्हणचे आनी बापा तुजें बेसन दी जेजू तुजें बेसन दी पळयत तुजें बेसन दी म्हण सांगचें न्हिदे दोळ्यांतच ताचे फाटी अर्दे बापा तुजें बेसन दी जेजू तुजें थंय न्हिदचें मागीर परत हां पळयतात तुजें बेसन दी म्हळ्यार आसूं न्ही कशें एक जावन दी पूण उठल्या घडयेत पयले देवाचे एवढं मागीर परतून उठल्या उपरांत फ्रेश जावन उपरांत ती परतून मागीर देवाक आमी महिमा दिवंक जायची आमी न्हिदूंक वयच्या पयले बी देवाक आमी महिमा दिवंक जाय सगळो दीस आमकां राखलाक सांबाळलाक कितें पातकां आसा आमी उसारूंक जायची अंतस्करणाची झडटी आमी करूंक जायची पळय कितले आसा भाव भयणी सांगूंक गेल्यार हे पूर आमी करता जाल्यार मात्र देवाक आमी मान दिता तेन्ना देव आमकां मान दिता न्ही की देव आसा पळय एका मनशाक मान दिता जाल्यार तें खंडीत दिसून येता दाविदाक मान दिलो अब्रामाक मान दिलो ताणें बी देवाक ताणें तितलोच ताणें मान दिल्लो आसा तांचे खातीर ताणें त्याग केल्लो आसा भाव भयणीनो त्या प्रमाणे देवाक आमी मान दिवंक जायची आनी केदीं कसो देवाचो मान आमी जोडूंक नजो आनी देवाचो मान जोडल्या वेळार कितें जाता तें बी आमी आयकुया दंडोची कृत्या अवसर 12 आनी वळ 20 आनी 1 तान 20 आनी 3 पर्यंत ॲक्ट ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 12 वर्स 21 to 23 पर्यंत आमी आयकुया दंडोची कृत्या अवसर 12 आनी वळ 20 आनी 1 तान 20 आनी 3 पर्यंत अशें निश्चित केल्ल्या दिसा हेरोद आपली रायाळ मुस्तैकी बी न्हेसून शिंयासणार बसलो आनी तांकां भाशण करूंक लागलो तवळ आमचे लागीं उलयता तो एक देव मनीस न्हय म्हणून लोकान बोब मारली आतां लोकांनी बोबाट मारली आमचे लेगी उलयता तो मनीस न्ही तो देवूच आमचे लेगी उलयता म्हणून लोकांनी बोबाट मारली पूण हेरोदान कितें केलें अशें हेरोदीन देवाक दिसय जाल्लो मान दिलो ना ताणें ते सांगायचे असले ना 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 म्हाका देवाचो मान दिनाका म्हणून सांगायचे असले बघा ताणें कितें केलें देवाक दिवचो मान ताणें सोडले भाव भयणीनो देवाक दिवचो तो महिमा ताणें जोडले देखून ताची गत कितें जालें मुखार सांगता हे खातीर तेच घडये सरेस्पराच्या दुतान ताका शिरांट मारली आनी तो किडे पडून तो मेलो भाव भयणीनो तेजो आत्मय होगडायलो तेजे जीवी होगडायलो आनी कुडे होगडून सोडले पळय किडे पडून मेलो मागीर केदीं आसा पळय देवाचो स्थान म्हणून आमी जोडूंक ना जायते ते सांगचे आसा न्ही गी एक टायमार हांवें ते एका भावाक सांगलें आसा म्हजो क्लोज फ्रेंड तो बेस्ट फ्रेंड सुमार वर्सां पयले ते हिंदीत आमी सांगतात न्ही की जिसका कोई नहीं होता है उसका भगवान होता है म्हणून सांगतात न्ही की ते उतर हांवें बदलूंक घेना ताचें नांव काडून घेवन हांवें सांगलें जिसका कोई नहीं होता है उसका तू होता है म्हणून घेना तो म्हजो बेस्ट फ्रेंड म्हाका मस्त हेल्प आनी करतलो ताचें नांव काडून घेवन हांवें सांगलें जिसका कोई नहीं होता है उसका वो होता है म्हणून घेवन तें नांव काडलें मागीर ते सांगल्या उपरांत आसा पळय थोड्याच हप्त्यांनी ताजे मदें आतां म्हज्या मदें इतले दुस्पण काय जाले आतां आमी एकामेकां उलयना सांबार तेंपा पयलींच आमचे झगडे जावन विंगड जाले आमी ताजे उपरांत त्या सुमार 10-15 वर्सां पयलीं जाले पयशेच जाले आमी पयशे म्हणल्यार पयशेच कशें देवान ते विंगड करून सोडले पळय एका मनशाक आमी ते मान आमी दिता जाल्यार पळय न्ही देव दाखोवन दिता भाव भयणी तूं कितलोय व्हडलो जा कितले तुका पदवी आसूं दी कितलेय तुका अधिकार आसूं दी कितले व्हडपण तुज्या काळजांत आसूं देव एक दीस दाखोवन दिता तूं कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हणून
एक दीस खंडीत दाखोवन दिता कितलो अस्कत न्ही की म्हणटा देव दाखोवन दिता ह्या संवसारान आनी दाखोवन दिला बरें ह्या वर गेल्या उपरांत मागीर दाखोवन दिला मागीर भारी कठीण जातलें भाव भयणीन हांगात आसतना दाखोवन दिल्यार बरें देखून कितें वसलें आमी परत आयकुया हां ताका शिरंट मारले म्हणून सांगता वय मू आनी तो पिडेन पडून मेलो म्हणून सांगता हांगासर पळय देवाक वळखनातले गत अशें जाले आनी अनेक जागेर तातूंतच आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्या अवसर 14 आनी ओळ 12 आणि 15 आमी आयकुया तातूंत 14 आनी ओळ 12 आणि 15 हांगासर देवाच्या सेवकांक असलेच एक मान जरसो एक संदर्भ येता आनी ते कितें करतात आमी आयकुया आणि पाऊल मुखेल भाषणकार देखून ताका हेर्मेस म्हणून आपय लागले तांकां एकल्याक जेवस आनी एकल्याक हेर्मेस म्हणून नांव दिलें आणि शहर समकर असलेल्या जेऊस देवाच्या देवळांत पुजा करतलो तो याजक सयत फुलांचे हार घालून नेटलेले फाडे घेवन दारवट्यासरशी आयलो थंयसो याजक सैती ते जेवस आनी हेर्मेस म्हळ्यार देवांक आराधनाक असो याजक सैती एक पाडे काण घेवन हार काण घेवन तांकां यज्ञ भेटोवचे खातीर तांकां सोदून घेवन आयलो म्हूण सांगता पयले लोकांनी तांकां देवस पावला मारिफत देवूच येयला म्हणून सांगून ताका देवाचो स्थान दिलो पळय हांगासर एक सत आसा पळया तो याजक पळय कसो एक फटकेरो सेवक तो जावन आसा येदोळ पर्यंत खंयच्या देवाक तो आराधना करनासलो ते हेर्मेस आनी जेवस म्हणल्याक आतां लोकांनी ह्या मनशांक मान दिलो हे पावलाक आनी बार्नाबासाक देवाचो स्थान दिलो लोकांचे आयकून घेवन हेजें मन कशें बदललें पळया लोकांचे खातीर मात्र आज जायते कडेन जाती आसा खाली लोकांक मानोवचे खातीर मात्र भाव भयणीनो खाली लोकांचे देखी खातीर मात्र लोक कशी व्हरता सांता लागीं वचूंक लोक कशी व्हरता सांतणी लागीं वचूंक लोक कशी व्हरता आनी कितें करूंक तांचे पुरोवचे रिती रिवाज पाळूंक आनी लोकांच्या भिरांतींत याजक जावन दी देवाचे सेवक जावन दी लोकांक मानोवचे बरें ते उलयतात या लोकांक मानोवचे बरें ते दिवन आसात भाव भयण तांची साबा सोडोवचे खातीर मात्र तांचे फायद्या खातीर मात्र हे भाव जावन एका वेळेला एक बिझनेस ते जावन आसा कितलो गेणे पार्टी बदलली पळया आत्तां येदोळ पर्यंत हेर्मेस देव जेवस देव म्हणटलो आतां पावला कसो देव करूंक ह्यो यज्ञ भेटोवंक घेतले आसा पळय कसो एक फटकेरो तो सेवक तो जावन आसा पळया संवसारांत इतलेंच ते जावन आसचे भाव भयणीनो बगर अशें आमी देवाक दिवचो स्थान मान आमी मनशाक दिवंक ना मात्र न्ही आमी मनशाक मानोवचे बरी आमी उतारे दिवंक ना सेवा बी करूंक ना ह्या विशयान कालचे दिसा बरें तुमी आयकलात आनी आमी तशें करता जाल्यार क्रिस्ताचे सेवकच न्ही म्हणून घेवन सांव पावल सांगता गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी ओळ 10 गॅलेशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां कोणाक दिसता मानवत असो पळयत असो तुमकां पळयत दिसता असो तुमकां दिसता मनशांक की देवाक मनशां की या देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात हांव मनशाची शाबासकी जोडूंक तुमी पळयतात म्हूण चिंतात की आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव मनशाक मानूंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक हांव न्हय क्रिस्ताचो सेवकच न्ही भाव भयण कोणी तो जावन दी मनशाक मानोवचे खातीर उलयता मनशाक मानोवचे खातीर करता मनशाक मानोवचे खातीर हे कितें करता जाल्यार तो देवाचो ह्या क्रिस्ताचो सेवकच न्ही हे क्रिस्ताचो सेवकच न्ही काय केवळ लोकांक एकटे करचे खातीर लोकांच्या माना खातीर पुरो आमी कितें करता पळया आनी जावनूच आसा तुमच्या दोळ्या मुखारच आसा जायते कडेन एजेकियलान कडेन सांगलें आसा न्ही की हांवें फर्मायल्लें तुवें सांगलें नासतना तो मेलो जाल्यार ताच्या मरणाक जबाबदार तुकाय हांव करतलो तोय कशें गेलो तुकाय हांव करतलो बदलाक हांवें तुका फर्मायलें तें तुवें सांगलें पूण ताणें तें आयकूंक ना जाल्यार ताच्या मरणाक तुका जबाबदार करचो ना ताका हांव जबाबदार करतलो आयकूं ना की तुमी एजेकियलान तें फर्मायलें आसा न्ही देवान कितें फर्मायलें तें आमी सांगूंकच आसा तुमकां बरें लागता या लागना तें फरक पडना भाव भयणीनो आमी सांगूंकच आसा आनी देवाची महिमा केदींकच कोणाकच आमी दिवंक ना म्हणटा इजायाचो बूक अवसर 40 आनी 2 आनी ओळ 8 आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 8 कितें सांगता आमी आयकुया देवाची महिमा आमी कोणाकच आमी दिवंक ना खंयच्याक आमी दिवंक ना म्हणटा हांव सरेस्पर हेंच म्हजें नांव हांव सरेस्पर हेंच म्हजें नांव म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोवंक म्हजी दिना महिमा हांव हेरा कोणाकच हांव दिवचो ना म्हजी स्तुती मुर्तींक फावो जावंक दिना ती मुर्तींक जावं दी ते पिंतूर जावं दी कोणाकच हांव ती महिमा दिना खंयच्या कितें महिमा दिना भाव भयण मात्र न्ही त्या देवाक खंयच्याकय सरी करूंक जायना म्हणटा तातूंतच इजायाचो बूक अवसर 40 आनी 6 आनी ओळ 5 कितें सांगता आयजाया 46 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया म्हाका कोणाक सर करतल्यात म्हाका तुमी कोणाक सर करतल्यात आनी म्हाका कोणा बरोबर म्हूण लेखतल्यात तुमी म्हाका कोणाक बराबर म्हूण तुमी लेखतल्यात दिसा आतां सवाल करते आसा कोणाक हांव बराबर म्हजी महिमा तुमी कोणाक तुमी दिवंक शकतात एक मात्र न्ही आनी कडेन सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी ओळ 23 आनी 26 पर्यंत कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 23 to 24 कितें सांगता
ताणी अमर देवाची महिमा अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या पळे विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या सुकण्यांच्या मनजतीच्या मनजतींच्या आणि आणि जीवदळींच्या जीवदळेंच्या रूपण्याने बदलून घेतले. रूपण्याने बदलून घेतले म्हणता पळया त्या काळारी झाला भाव बहिणीनो अमर देवाची महिमा एका मनशांच्या एका पिंतोराच्या आणि खंयच्या सुकण्यांच्या आणि कितें जीवदळ्यांच्या रूपण्याने बदलून घेतले तांकां वचून सर पडले ताका मान दिले हे खंयचे बी देवाक आमी दिवचो मान नाही बदला की अकमा ते जावन आसा विरोध पण ते जावन आसा भाव भयण ते विरोधच ते जावन आसा देवाक पसंत नासले कितें आमी करता ते देवाक ते मानवाना कित्याक तशें केल्ल्या खातीर तांकां मागीर कितें जालें म्हूण सांगता मुखार 26 या तांच्या पिशेपणाक लागून ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश उंदवण्याच्या अधीन देवान तांकां सोडल्यात सोडल्यात अशें अशें एकामेका मान होगडावंक एकामेका मान होगडूंक कारण जातात तसल्यो कारण जातात तसले करण्यो ते आदारूंक पावले. आदारूंक पावले पळय नगी सुरू आमी आयकलें नगी जो कोण म्हाका मान दिता ताका हांव मान दिता जो कोण म्हाका मान देना ताका तो लजेक पडटलो म्हणजे हांगासर पळय तांकां लजेक पडचे बरें देवान तांकां कण सोडले एकामेका मान होगडोवचे बरें जिवंक देवान तांकां सण सोडले म्हणजे गुलामपणांत मागीर गुलामपण असो भाव भयण मागीर इकडे आयकलें नगी मुर्तीक आर्दां घातले मुर्ती बरीच जातले तांकां कांय दिसना तांकां कांय आयकना तांचे काळीज दाट जाला तांकां कांय समजना ताका जेजून एक कडेन सांगलें आसा इजायन केल्लो तो प्रवाद उडास खंय घेवन तांणी दोळे सोण्ण ताणें देखतले पूण तांकां दिसचें ना कान दिवन ताणें आयकतले पूण तांकां आयकुचें ना ते कित्याक तांचे काळीज दाड्डे जाला दारूण जाला नाजाल्यार तांचे काळीज ताणें बदले ते आसते ताणें म्हाका पळय ते आसले म्हाका ते आयकते आसले आनी तांकां हांव गूण करतलो म्हणून पळयान एक तराची शिरापस मागीर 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 ही मुर्ती पुजा आनी कितें आमी करतले ते एक तराची शिरापस भाव भयणीनो देखून असो देवाक दिवचो तो मान महिमा खंयच्या वस्तूंक आमी दिवंक ना आनी खंयच्या मनशाक आमी दिवंक ना सेवकाक आमी दिवंक ना आनी तो प्राथमिकता केवळ देवाक आमी मात्र आमी दिवंक जायचे म्हूण सांगता केवळ हे मात्र न्ही आमचे कितें आमी आयकता देवाचे तर आमी आयकता त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायचे म्हणटा देवाचे उतर त्या प्रमाणे आमी करूंक जायचे भाव भयणीनो जाकोबाचे पत्र अवसर 1 आनी ओळ 22 गी या 2 आनी ओळ 22 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना देवाचे उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी खरीच जाय त्या उतरा प्रमाणे तुमी करूंक जायचे हे बी देवाक मान भाव भयणीनो आमकां आयकूंक बरें येता म्हणून आयकून आमी वेचे न्ही आमी त्या प्रमाणे आमी जिवंक जायची त्या प्रमाणे करूंक जायची कितें एक उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर येतना सयती आमच्या मतांत आसूंक जायची देवाक हे मानवाता गी म्हण घेवन कितें आमी चिंतना सयती आमच्या मतीं येवंक जायची हांव कितें चिंता ते देवाक मानवाता गी म्हण घेवन कितें हांव येवजण घालता आसा बसूंक घेवन ते जाता गे ना गे कळीत ना पूण बसूंक येवजण घालता आसा हे देवाक मानवाता गी म्हण घेवन हर एक घडी भाव भयणीनो हर एका संगतीनी हर एका दिसा केवळ एक दिसा मात्र न्ही हर एका दिसा हर एका घडी आमी देवाक ह्या प्रमाणे मान दिवंक जायची देखून देवान दिलो पयलो उपदेश जावन आसा कितें एका निजा देवाक मान दिव म्हण घेवन वयमू एक्झोडस चॅप्टर 20 वर्स 1 to 6 कितें सांगता निर्गमनाचो बूक अवसर 20 आनी ओळ 1 तान 6 पर्यंत आमी आयकुया देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो हांव सरेस्पर तुजो देव तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय मुर्ती वा कसलेच वस्तूचे रूपणे करिनाका जावं ते वयर मळबार वा सकला पृथ्वीर वा धरणी पांदल्या उदकांत असलेले वस्तूंचे तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय कित्याक हांव सरेस्पर तुजो देव प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नाटलेलो देव म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवाची शिक्षा बेजाशी करतलो पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. आतां एक सो कितें वर्ड तुमी आयकले हे पुरा मोठवेन आमकां एक इगर्ज मतेन दिल्ले आसा एका निजा देवाक मान दी म्हणून एक कन्न दिला वयम एक उपदेश कन्न दिला 10 उपदेशांत पयलो उपदेश ते जावन आसा आनी जायते बरें तुमी आयकला पयलो उपदेश तो केन्ना पयलो असो वयमू दुसरो जावंक ना तिसरो जावंक ना बरोच दाखलो सांगचें हे शर्टाचे बटनच तुमी पळयत हे शर्टाचे बटन हांगा घालचे बदला हांगा घाला कितें जाता मागीर पुरा उलटा पलटा जायना गी मागीर तशेंच पयलो उपदेश सारको ना जाल्यार मागीर उरले खंयचे उपदेश आमकां पाळूंक जायना भाव भयण पयले ते क्रमबद्ध रितीन येवंकच जायची आतां पळया आतां संदेश आमकां जायते फावटी आमी आयकला जायते फावटी आमी शिकला एका निजा देवाक मान दी म्हणून आनी हे उतर तुमी काण घेवन एका क्रिस्तांव भावाक या भयणीक विचारा तुमी एका निजा देवाक मान दितात गी म्हणल्यार ताणी ना म्हणटात गी वयस म्हणटात आमी दिता मान
आमी दिता मान म्हणून सांगतात आमी खंडित देवाक मान दिता म्हणून पूण ते देवाक तुमी वळखतात गी म्हणून विचारला तांकां वळख आसा गी एक बटी म्हणजे मम्मीन एकल्याक पात्रांवाचे ते शिकवण आसा न्ही जाणा जा देवाक तुज्या म्हळ्यार शिकवण एकल्याक धाडले जाणा जा देवाक तुज्या म्हळ्यार शिकवण ताणें आयकून घेवन इल्ले सत जाणा जावन ताका कितें मस्तपणा मुर्त्यांचे आनी कितें नव्यानाचे पिशेपण आसा देखून असं हे आयकून इल्ले सत आयकून म्हणून धाडले ताणें आयकूंक ना इमिडिएट रिप्लाय दिले आनी सांगले म्हज्या देवा विशयान सांगूंक म्हाका कोणाची गरज ना म्हणून इंग्लिशान बरयलें आय नो माय गॉड म्हाका कोणाची गरज ना म्हज्या देवा विशयान हेरांनी सांगचें म्हाका गरज ना म्हणून अशें जायत्यांच्या मतींत आसा हांव देवाक वळखता न्ही गी त्या देवा विशयान हेरांनी म्हाका कित्याक समजूंक जायची हेरांनी म्हाका कितें सांगूंक जायचें म्हणून पूण तांकां निजाय की देवाची वळख आसा गी देव कोण म्हणजे वळखतात गी आतां मान दिवचें म्हळ्यार कितें निजाय की एका मनशाक तुमी मान दिवचे जाल्यार ताची वळख आसा जी घेनाका वळख नासा कोणा म्हणजे मान दिवंक जाता गी आतां बरो एक दाखलो सांगचे जाल्यार आतां घोव बायांचेर आमी दाखलो आमी घेत वयमू आतां पळया एक निजाय की ते स्त्री एक दादल्याचो मोग आसा जाल्यार ते दादल्याक कितें पसंद आसा कितें पसंद ना कितें मानू आता कितें मानवना कितें बरें लागता कितें बरें लागना हर एक ताका कळीत आसता वयमू स्त्रीक मात दादल्याकय कळीत आसता आपणाची स्त्री कितें मानवता कितें बरें लागना ते पुरा दादल्याक कळीत आसता आतां एक दादलो कितें एक थोड्यांक आसा न्ही गोडसाण जायना थोड्यांक तिखसाण जायना आनी थोड्यांक खार जायना उठला कोडले तांकां बॅडिटी जायची हे पुरा बायल हांगी करता एक दीस करिनातल्यार मागीर आयकूंक आज बायलेक म्हजो मोग इल्लो उणें जाला म्हणजे मागीर जातलो चिंता वयमू म्हळ्यार ते हर एक सांगती दादल्याक कितें पसंद आसा हर एक ते बायल करूंक कुशे व्हरता कित्याक म्हळ्यार निजे कितें ते दादल्याक मान दिता देखून या दादलो स्त्रियेक मान दिता देखून ते मान आमी दी जाल्यार पयलीं आमी एकामेकाक वळखूंक घेवंक जायची वळखनासतना ते मान दिवंक जायना भाव भयण आमकां देवाची वळखच ना ते मान दिवंक जाता गी तुमी फाल्यां इगर्जेक वतात न्ही गी तुमकां कोण मेळटात पळय क्रिस्तांव भाव भयण तांकां जाल्यार विचारा देवाक तूं मान दिता गी दितास म्हूण सांगतात देवाक तूं वळखता गी म्हूण विचारा कितले वळखता म्हूण सांगा तांकां कोणाकी देवाची वळखच ना भाव भयण तांकां कोणाकी देवाचीच वळखच ना कित्याक म्हळ्यार तांकां ते शिकोवंकच ना कोणानी खाली एकानी जर देवाक मान दी म्हूण सांगलें जालें कंप्लीट जालें तुका ते सगळे 10 कितें उपादेश तुका भायर ठेयले न्ही गी आनी देवाक मान दिला पळय तशें न्ही तांकां हर एक कळीत आसा जाल्यार ह्या जागाचें नांव कळीत आसा ह्या जागा विशय तांकां कळीत आसा हे हॉल कोणा बांदले ते कळीत आसा इगर्ज कोणा बांदले ते कळीत आसा आनी सेमिस्टर कोणा नितळ केले ते तांकां कळीत आसा आनी इगर्ज बांदून कितले वर्सां लागली कितले बजेट लागले खंय खंय पुरो आमी संगी मेहनत केल्ले ते पुरो तांकां कळीत आसा गुरकार कोण प्रतिनिधी कोण कितले शिकल्यात कितले वावर करता आसात कोण कितें हे फिरगजाक संबंद जाले हर एक तांकां कळीत आसा एकल्याची ताका कळीत ना वळख ना देवाची मात तांकां वळख ना भावण उरले कितें तुमी तांकां इसारा हर एक कितें जाप दिवंक ताणें शकतात केदारा केळा जाल्ले सैती तांकां उडा सांगून अशें ताणें सांगूंक शकतात पूण कोणाच्या माना खातीर हे पुरा मानून हाडटा पळय ते देवाची ताणें वळखनात भाव भयण आनी ताणें चिंतात हे पुरा आमी केल्ल्या उपरांत कितें आमी साक्रामंत घेता आमी कितें मिसा भेटयता आनी कितें मेल्ल्यांक आमी मिसा भेटयता आनी कितें आमी नोवेनां करता हे पुरा केल्ल्या उपरांत एक दीस सासणाचें जिवीत आमकां मेळटा म्हणून तें चिंतन आसा पूण सासणाचें जिवीत तशें आमकां मेळटा गी देखून जेजून कितें सांगलें सासणाचें जिवीत म्हळ्यार कितें म्हणून जेजूच सांगता पळय आमी आयकुया जो असो वांजेल अवस्त 17 आनी 3 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3 कितें सांगता आमी आयकुया सबाजान चिंतून आसत न्ही की आमी आमकां फोंडांत पुरल्यार आमकां कोणा मिसा भेटयल्यार या आमकां कोणी कितें म्हणी मीस दिल्यार या आनी कितें म्हणी त्याग केल्यार दान धर्म केल्यार सुखानासतना आमी मिसाक गेल्यार रिती रिवाज पडल्यार हे परा पाडल्यावर आमकां ससनाचें जिवीत मेळटा म्हणून ते लोक चिंतून आसा न्ही देखूनच जेजू तांकां कितें सांगता अवसर 17 आनी 3 ते ससनाचें जिवीत ते ससनाचें जिवीत हे तुका एकल्या खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें ससनाचें जिवीत पयलें ताका वळखा भाव भयणू पयलीं ताका आमी वळखूंक जायची देवा कितें पसंद ना कितें तो बरें ताका बरें लागता कितें बरें लागना पयलीं ताका वळखनासतना आमी ताका कशें आमी मान दिवंक शकता आतां जेजू जाल्यार 3 पडी तो ताळो आयकलो हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मानवाला कित्याक तो ताळो आयकलो कित्याक तो देवाक मानवालो कित्याक तेच जेजून सांगलें आसा हांव आनी बाप एकच म्हणून कितें देवाच्या मतींत आसा तेच म्हज्या मतींत आसा कितें देव कशी व्हरता तेच हांव करते आसा देवाक मानवाचें हर एक हांव करूंक शकता देवाच्या काळजांत कितें पळय आसा तें हर एक म्हाका करूंक जाय त्या देखून हांव आनी बाप एकच पुरा सांगता हांव आनी बाप खंयच्याय विशयांत बापाचें एक चिंतप दुसरें म्हजें चिंतप तशें जावंक ना देखून आमकां तो ताळो आयकूंक मेळना कित्याक आमी जायते पडे देवाक मानूचें आमी करूंक ना जेजून केला भाव भयण आनी आतां देवाक कितें मानू आता
सांगूंक गेल्यार वेळ पावना पूण देवाक खोटेपण मानवता गी पातकां मानवता गी देवाक ओडणी येता गी पातकाची ओडणी येता गी हे पुरा तुमी आयकलां वयमू देखूनच जेजून कितें केलें जोवांचें पयलें पत्र अवस 3:5 कितें सांगता 1 John chapter 3:5 कितें सांगता देवाक पातक नाका देखून जेजून कितें केलें पदकां काण उडोवचे खातीर ते पतका देवाक मानना देखून तेच पतका काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो क्रिस्त आयिल्लो म्हूण तुमी जाणात मुखार ताचे थंय कसलेंच पातक ना पूण ताचे थंय कसलेंच पातक ना कसलेंच एक पातक कितें थंय दिसून येवना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या बापाक हें मानना त्या देखूनच पळय ह्या प्रमाणे आमी देवाक वळखता जाल्यार आमी पातकता पयलीं आमी विंगड जाता भाव भयणीन आमी करचे पुरो आमी करता ते भावान सांगलें न्ही की म्हाका तो कोण म्हजे देवाची वळख दिवंक ताची जिणे म्हाका कळीत आसा इगर्जेक वयता मागीर बाराक वयता बरें व्हडले बॉटल काडून घेवन बसता सगळो दीस आनी टीव्ही मुखार बसता सिरियला मुखार बसता सगळो दीस फंक्शनां काजारां आनी इश्टांक म्हणजे ते संवसार रितीन असं जीवन आसा आयतार एक दीस मात्र मिसाक वचून घेवन मीस बेडला कळ्ळे जाला की 1 वराची मीस केल्ला कळ्ळे देवाक आमी मान दिता हंगी ताका बिटी मम्मी निसरले न्ही तूं सोरोपुरा पिवून घेवन णव्वेनाक वेता न्ही गी ते देवाक मानवता गी ताका तो सांगा लागलो ना हांव णव्वेनाक वयचे पयलीं न्हांवन वेता न्हांवन गेला कळ्ळे पुरो नितळ जाले गी ते अनुभव ते नाल्ला बरी पाताक आमचे नितळ जाता गी हांव न्हांवन वेता नाल्ला कळ्ळे पुरा गेले न्ही गी मागीर हांव णव्वेनाक वचून बसता हांव खंय पातकी न्ही म्हणल्यार पळय तेज्या मतीन चिंता रितीरेक येवन ताका धैर्य ना रितीरेक एक दीस आंगानांतल्यार व्हडना पोट्टा म्हणी वस थंय म्हणी वस देवाचे तर आयकूं ताका धैर्य ना भिरांत कित्याक ताजे भितर बसला एकलो देखून भाव भयणीनो आमी देवाक वळखाची ताका आमी मान दिवचे कितें ताका मानवता तें मात्र आमी केल्यार ताका मेसूंची जिणी जियेला मात्र तो उपादीस आमी पाळला बरी जाता देवाक आमी मान दिला बरी जाता देखून देवाक मान दिवंक आमी फुडें सरया तो सरेस्प देव आमकां कृपा दिवं म्हूण मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र नवी आमीन